गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, आयज हांव फादर एरेमितो रेबेलो उलोवंक सोदतां लोकसभेच्या इलेक्शनाक, इंडियन पार्लमेंटरी इलेक्शन्स, आमचो सावथाचो कॅन्डिडेट कोण जावचो. लोक विटेल्लो आसा जे मनशांक जे हेवटेन जावन तेवटेन उडी मारतात, एक पार्टीचे टिकेटीचेर जिखून येतात आनी दुसरे पार्टींत वतात. देखून आमच्या लोकांक एक बरो कॅन्डिडेट जाय. पीपल डिजर्व अ गूड कॅन्डिडेट जो विस्वासी रावतलो, फेथफूल रावतलो, जो बागेन करचो ना, जो आपल्याचे प्रिंसिपल विकचो ना, एके पार्टीन निवडून येयला तेच पार्टीन रावतलो. तो असलो कॅन्डिडेट हांवें बारकायेन चिंतला. जायते कॅन्डिडेट हांगा गोंयांत इलेक्शनाक रावंक सोदतात सावथाक, पूण तांचे मदें म्हाका मेळटा सारको बरो विस्वासी म्हणल्यार कॅप्टन विरियातो. तो नेवीचो मनीस, अ नेवी मॅन म्हणटच ताका आमचे कंट्रीचो मोग आसा, देशाचो मोग आसा. इज अ लवर ऑफ द नेशन and he is ready to die for the nation. आणि तो जाणा गोंयचे इश्यू कितें ते. डबल ट्रॅकिंग, सागरमाला प्रोजेक्ट येता, गोंय कोल हब करूंक सोदतात. कितले वेगवेगळे प्रश्न गोंयांत आसात, हे प्रश्न तो जाणा आनी गोंयकारां पासत तो बोब मारीत आसा. So we need a great voice that will roar in the Lok Sabha, and I cannot see anybody else who will really roar. Only Viriato, Captain Viriato. ताचे भायर दुसरो कॅन्डिडेट ना. म्हणटच आमी सगल्यांनी ताका सपोर्ट करूंक जाय, ताका पार्टीन टिकेट दिवंक जाय आनी तसले मनशाक निवडून काडलो जाल्यार आमचो गोंयकारांचो फुडार बरो आसा. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.